पळय हांगासर आतां आनीक वस जाल्लेलें आहा ह्या रोडाचेर हो रोड हांगा हें विलेना हॉटेल हांगा मेट्रो कोल्ड ड्रिंक आहा सेंट जेरोम बिल्डींग हांगासर चढा ना वय हां खंयचें सायडीक हां थंयसर तेंच जाला हांगासर धरता हांगासर मातशें तुमकां खूब त्रास जाता आसतलो न्हू नाही त्रास जाता आनी आमी एज जाल्ल्या कारणान आमकां खूब काळजी घेवची पडटा सारकें कित्याक हे रोड आनी बाकीच्यो गोश्टी पळय आसा सगळ्यो हेजार्डस पळय कितें आसा ते सगळें काडूंक जाय बेगी तेचेर एक्शन घेवंक जाय सारकें जे ऑथॉरिटी पळय कोण आसा तेणी प्रत्येकान आपआपलें काम करूंक जाय न्ही वेळार ते जायना ते खूब वेळ लागता आतां उदकाचे कितले तरी व्हांवतात सगळी कडेन लोकांक उदक ना ते हें सगळें खंय तरी वेगळ्या तरेन जावंक जाय एक्शन घेवंक जाय तेंचेर कोणी तरी आतां हांव एका ऑफिसान गेल्लो रिपोर्ट जाला 15 दीस जाले पूण म्हाका अजून मेळना तो रिपोर्ट तो सांगता तेचे कडेन दुसरो सांगता आनी कोणा कडेन म्हटलें त्याच ऑफिसान म्हटलें कितल्या जाणा कडेन वचूंक म्हटलें आमी सिनियर सिटीजन म्हटलें परत तुमचे कडेन येवंक जावचें ना तुमच्या सरकार सांगता म्हटलें तुमच्या दारान हाडून दिता सगळी सोय कितें आनी हांगासर तुमी म्हटलें आमचे फकाणां करतात फकाणां जालें न्ही आनी आतां 10 दीस जाले पावस ना कितें तर जावंक जालें हांगा पावस ना म्हणटूच पावस कांय कडेन केलां तेंच्यांनी ते कवळेकाराच्या घरा कडेन थंय पळय तें आसलें कवळेकर टॉवर थंयसर केलां तशेंच हांगासर हाडून घाला न्ही सिमेंट जालें कितें 15 मिनटाचें काम तें करतलो जाल्यार तेंचे कडेन जर मिक्सर आसा किंवा जे आतां ते इन्स्टंट कितें हाडलां पळय मशीन तें जेट प्रेशर तो जर घालीत जाल्यार रोखडें जालें न्ही ते आदी करताले आतां कोण ना कांय पळयना कोणाक पडलें ना हां येस थँक्यू 10 दीस जाले आतां पावस ना अशें आतां कितलेच कडेन आतां अशें हें दिसता तुमकां आतां ही फोंडकुलां आतां थोड्या कडेन भिरंकूळ खळयो तयार जाल्लेले आहात तेजेर आजून पर्यंत कांय एक्शन जावंक ना आतां सामकें कमी म्हणटा तशें हेंच्यांनी आतां जेट प्रेशर हाडून मारलेलो आहा कमी जाग्यांचेर 10 दीस जाले हें सगळें कंप्लीट जावंक जालेलें जेट प्रेशर जावं टेम्पररी जेट प्रेशराचें काम तें सारकें ना तें आमी पळयलेलें आहा म्हळ्यार सोड आतां तें नाल्यार तें तर करा नाल्यार कॉन्क्रीट तर घाला कांयच जावंक ना तूं मॅडम तुजी आतां ही आतां तुजी ही वाट जाल्या डेलीची हे वाटेक कितें म्हणटा तूं तुका त्रास सांगना आतां त्रास सांगना कितें हांव एकदां हांगा पडलें ते एडजस्ट करतना हेवटेन पडलें टायर असो जालो सोमतें पडलें हे सायडीकसून हेवटेनूय वाट ना हेवटेनूय सगळे खड्डे तेवटेनूय गाडयो तेवटेनूय खड्डे आतां कितें करपाचें काय कळना कित्याक जपून पडली बॅलन्स जाला आमी पडली म्हणून काय ना समजा फाटल्यान गाडी येता पळय ती गाडीची आमी गाडी येपना पडले जाल्यार आमी मेली न्हू आनी हेल्मेट घालून काय फायदो त्या टायमार घालून फायदो कितें आहा समज तूच बॅलन्स जाल्यार फाटली गाडी तुजेर येयली न्हू हेल्मेट कितें करतलें मागीर हेल्मेटाचें कांय येत ना न्हू हेल्मेटाचें सोडून देता हेल्मेट घाला म्हणटा पूण हे रस्त्याकूच लागून सगळी वाट लागली आतां पावसाक लागून तेंच्यांनी करूंक ना काय कितें काय कळना कित्याक लागून करूंक ना ते एक्चुली हे चवथी पयली एक्चुली करूंक जाय आसलें म्हणून आतां 10 दीस जाले पावस ना तेंच्यांनी हांगा सिमेंट घालूं येतालें हाडून न्हू सिमेंट कितें आतां तरी पूण पळया न्हू आजून 15 दीस आसा न्हू तेन्ना पयलीं हांव मुन्सिपालिटी मागता कितें आमी तेंचीच मनशां मुन्सिपालिटी बी आमची तेंच्यांनी आमकां लागून तरी हें करपाक जाय चवथी पयली कित्याक गणपती हाडटा लोक गणपती आतां व्हरतलो समजा गणपती हाडलो कितें जालो मोडलो कितें जालो जाल्यार सगळ्यांक त्रासूच न्हू लोकांक हे आमचेच न्हू सगळे आनी तेंच्यांनी एक 15 दिसा भितर मातशें कितें तरी घालून मातशें कितें आहा तें मातशें ब्लॉक हें करूंक जाय चेपोवंक जाय हाडून मातशें तूं आतां डेली एवढें येता वयता शॉप बंद करून तुका चड त्रास जातलो हय हय अशें आहा न्ही हांव म्हापसा मर्चंट एसोसिएशनाचो ट्रेजरर जितेंद्र फळारी ही म्हाजी सदची वाट हांगासर हो जबरदस्त सारको होणको पडला त्या दिसा म्हाजी बायल हो चेड्याक घेवन म्हाज्या पडटली आसली कितें आतां आमी दादले मनीस मातशें कशें एडजस्ट करून हें करता हांव अशें म्हणजे विमन्साचें आहा थोडी विमन्सूय बरी चलयता नो डावट हांव तशें डिफरन्शिएट करिना पण मेजॉरिटी मातशी थोडी मातशी कशी आसा लेडीज मातशी गरजे पुरती तशीच चलयता न्हू वेल ट्रेन अशें आसना आनी थोडी कशी आतां म्हाजी मिसेस बसून लग्न जावन बी मागीर शिकल्या ती चलो म्हणजे मातशें ओल्ड एजीचेर मातशें अशें हेचेर तरूण वयाचेर अशें शिकली न्ही मागीर लग्न जावन बी तर एकदां मागीर तो तितको तो भुरग्यांचो कॉन्फिडन्स आसता पळय तितको कॉन्फिडन्स आसना सो तश्यो ज्यो लेडीज आहा पळय तांकां खूब जाणांक त्रास जाता त्या दिसा एक ती सामकी पडली बायल हांगासरूच मागीर हांवें गाडी हें करून तिका मातशी हें केली हेल्प केली
कळ्ळें म्हणजे अशें जाता ही परिस्थिती सारकी हे आसा. हे मातशें न्ही एटलिस्ट तेंच्यांनी कन्सर्न ऑथॉरिटीन एटलिस्ट आतां पावस मातसो कमी जाला न्हू, मातशें कितें तरी थंय टचअप करून हें करून मातसो सगळ्या लोकांक मातसो म्हापशेकारांक मातसो दिलासो दिवचो. 10 दीस जाले आतां पावस ना न्हू, कितें तर करूंक जालें. मातशें तरी आमी अशें म्हणिना की बाबा सगळें तुमी हॉट मिक्स करा अशें न्ही, पूण एटलीस्ट असले जे थंय आसा पळय ते मातशें आयडेंटिफाय करून आतां पळय कावन्सिलर भोंवता, MLA भोंवता, सगळ्यांक हे आसा कार्यकर्ते म्हणटा पार्टीचे आपले अमके अमके आसा हे आसा म्हणजे पॉलिटिकल अशें हांव हें करिना, पूण एक म्हणटा प्रत्येकाक ते दिसता न्ही, सो त्या प्रमाणे एटलीस्ट तेंच्यांनी तरी कन्सर्न हें करून मातसो जर आवाज उठयलो जाल्यार कामां मातशी फास्ट जातली आनी जनतेकूय मातसो हें जातलो न्हू, दिलासा मेळटलो मातसो अशें. बरें थँक्यू. येस. तुका त्रास जायना रस्त्या या दादा खंयचे रोड सारके आहा सगळ्याच वाड लागल्या, गाडयांची वाड लागता सगळे. गाड्यांची वाड लागता तशी आमी चलय त्यांची वाड लागता कितें. कोणाक फाटल्यान बसोवची जाल्यार तांकां ती पळात म्हणून भंय दिसता म्हणून पळय मरे वयर सरतना कितें जाता तें. आनी हें अशें आहा हांगा चट्टी आहा प्लस हांगासर गाडयो स्टॉप जाता ते थंय पुलीस आसतना आडयता गाडयो ट्रॅफिक सिग्नल हाडप हें करपाक. हय त्या खातीर तेन्ना आडयता. हांगासर गाडयो लायनी लागतात कितें. आनी मागीर हांगासर जेन्ना वयर चडयतात न्हू परत्यो स्टॉप करून तेन्ना आनीक त्रास जाता पळय हांगा कितें जाता तें आतां पळय कितें. शेकारा फाटल्यान 4 व्हिलर शेकारा वसाटा गाडी हेचेरूय तेंच्यानी आजून कांय करूंक ना. पळय कितें जालां तें पळय परिस्थिती हेजी. स्कूटर वयर चडना आतां ट्रॅफिक कमी आहा, मागीर सांजची तुमी पळयशात ट्रॅफिक इतली आसता थंय सकाळची. हांगा लायन लागता कित्याक फुडें थंयसर बॅरिकेड घातलेले आहा मदीं रायटान वयर वचपाक. थंय एक ट्रॅफिक पुलीस आसता, ट्रॅफिक कंट्रोल करता तो होमगार्ड आसता, केन्ना ट्रॅफिक पुलीस आसता. ताका लागून एका सायडीक ट्रॅफिक सोडटा दुसऱ्या सायडीक ट्रॅफिक बंद करता तेन्ना हांगा लायन लागता, हांगा सकयल पर्यंत लायन लागता. आतांच पळय कितें जाता लोकांची परिस्थिती ती. आनी तशेंच गाडी हांगा पार्क केल्ल्यो आसता सायडीनी, दोनाय सायडीनी गाडयो पार्क केल्ल्यो आसतात तेजेरूय कोण कांय करिनात. लोकांक हांगासर स्कूटर चलोवंक मेळना, गाडयो चलोवंक मेळना. आनी सायडीसून काडटले जाल्यार बरो रस्तो आसता थंयसर गाडयो पार्क केल्ल्यो आसतात. आतां खूब कडेन पळयता आमी आतां धुळेरान जाला, कुचले आजून तशेंच आहा. लोकांनी सिमेंट घातलेलें आहा, करसवाडा कोणी क्लीन करून घेतलेलें आहा आपल्या खर्चान. गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आहा कोण आहात PWD आनी कोण आहा ते कांय करिनात, लोकांक करचें पडटा. आतां कितले दीस जाले पावस ना आतां, हेजेरूय कांय करूंक ना. हेजेर हांवें पयलीं व्हिडियो केलेलो जेन्ना हांगा खणलेले तेन्ना हांगासर सामकें वस जालेलें. तेन्ना मागीर कितें तें घालून हांगा मातशें डामर घालून रस्तो मातसो केल्लो. तो परतो गेला आतां पावसान आतां आनी वस जाला आतां रस्तो. आतां चड करून आतां बायलां बी तांकां खूबच त्रास जाता ह्या रस्त्याचो. ह्या रोडाक कितें म्हणटा रोड सगळ्या पिड्ड्यार जाल्या आतां. तुका वयर चडटना त्रास जायना हांगासून. जाता तर बेणा मोडटा मरे खड्ड्यान गेले काय ना बेणा मोडटात कांय उलोवपाचें ना न्हू. कितें म्हणटा तूं आतां होणक्या हे खड्डे पडले ते कितें म्हणटा. हे होणके दिसता न्हू हांगासर आतां कितें आहा ते तुका त्रास जाता आसलो त्रास जाता तर सॉलीड त्रास. वयर चडपाक जायना मातशें. हय ते हो रोड एक्चुली वन वे, हांगासून सकयल वचोंक मेळना, वयर येवंक मेळटा. आनी हे आतां इवन तेची खडी सुद्दां आतां भायर येयलेली आहा. त्या खडयेक लागून टायर स्लीप जातात. जेन्ना हांगासर स्टॉप जाता हांगा पेरेन लायनी लागतात. जेन्ना फुडें ट्रॅफिक पुलीस आसता हांगासर फुडें लेफ्टान जे आतां बॅरिकेड घातलेले आहा, वयरसून गाडी येता म्हणजे पुलीस आसता त्या एके सायडीन आडयता दुसऱ्या सायडीन सोडटा. तेन्ना हांगासर ट्रॅफिक सारकी हांगा पेरेन गाडयो स्टॉप आसता. वन वे रोड हो एक्चुली हांगा सायडीनी पार्किंग उपकारना, पयलोच नॅरो रोड आहा आनी बरो मातसो उरला थंयसर गाडयो पार्क केल्ल्यो आसतात. आनी हो रस्तो हो उरता, लोकांक इतलो त्रास जाता. आतां तर लायन लावंक ना, मागीर सांजची कशी लायन लागता पळय आनी मागीर कितें परिस्थिती लोकांची ती मागीर हांगासर. आनी 2 व्हिलर चड त्रास जाता, फुडें काडटना पडटात, पडत आसता लोक.